समेस्तांक देव बरो दीस मागता हांगासर तुमकां समेस्तांक मोगाचो स्वागत MCG क्रिकेटर्स आनी सदारकरचे FPL सीझन 3 ह्या पंद्याकूटाक तुमकां समेस्तांक MCG क्रिकेटर्स तर्फेन हांव स्वागत मागता. ನಮಗೆ ಇಂದಿನ ಗ್ರೌಂಡ್ ಒದಗಿಸಿದಂತಹ ಗಣೇಶ್ ಹೊಳ್ಳ ಸರ್ ಹಾಗೇನೆ ಕುಟುಂಬಸ್ಥರು ಇವರಿಗೆ ನಾನು MCG ತಂಡದ ಪರವಾಗಿ ಧನ್ಯವಾದಗಳನ್ನು ಸಮರ್ಪಿಸುತ್ತೇನೆ. ಹಾಗೇನೆ ನಮಗೆ ಪಿಚ್ ಅನ್ನು ಒದಗಿಸಿಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ ಪಚ್ಚು ಫ್ರೆಂಡ್ಸ್ ಅಮ್ಟಾಡಿ, ಇವರಿಗೂ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ಹಾಗೇನೆ ನಮ್ಮ ಜೊತೆಗೆ ಚೀಫ್ ಗೆಸ್ಟ್ ಇನ್ನು ಇದ್ದಾರೆ ಫಿಲಿಕ್ಸ್ ನೋರನ್ನ, ಸಿಪ್ರಿಯನ್ ನೋರನ್ನ, ಐವನ್ ಡಿಸೋಜಾ, ಚಾಯ್ಸ್ अरेंजर्स, विजय फर्नांडिस हांगा सर चीफ गेस्ट आसा दयाकरन हांगा सर मुखार येवचे, दीपक मोंतेरो, प्रदीप डिसिल्वा. तुम्ही तुमची बसका स्वीकार करचे. आता हांगा सर तुमच्या मुखार ट्रॉफीज दिसतात आणि हांगा सर विधिराजचे आमचे ते गेस्ट चीफ गेस्ट आसात दयाकरन तुम्ही मुखार येवचे आणि आयचे हे खेळाच पंद्याची ट्रॉफी उक्तावण करच्याक तुमच्या लागीं विनंती करता. देव बरें करूं. सर चीफ गेस्ट तशेंच सांगा सर आल्या ओनर्सांक हांगा ट्रॉफी आसा, ट्रॉफी कोणाक वता म्हणून गोतू ना, तरी पूण आमी सगळ्यांनी गेलचे आमचे जबाबदार जावन आसा. हांगा सर आज आमी FPL कितें पळयता आसा हें केवल एक तुमकां एक एन्जॉयमेंट जावंक पुरो, तरी पूण ह्या कार्याचे एक मुख्य रिजन आसा. ताच्या फाटल्यान एक बरो उद्देश तांणी दवरून हें पंद्याट चलोवन व्हेलें आसा. FPL फ्रेंड्स प्रीमियर लीग हाच्यात हांव जमो दान तांणी हांगासर दुबळ्या कुटुंबाक तांणी दिवच्याक तांणी आयोजन केल्लें आसा, आलोचन केल्लें आसा. देखून तांकां हांव शाबासकी पटयता तांच्या बऱ्या मनाक. एक मॅच करचें कितलें एक कश्टाचें कामगी तितल्यान तांकां सर्वांचो सपोर्ट आमकां जाय पडटा. तशेंच हांगासर आमचे आयिल्ल्या स्पॉन्सर्सांक हांव देव बरें करूं म्हणटा, तांचें उदाहरण तांणी दाखयल्या खातीर. सो आमचे सांगात चीफ गेस्ट आसा विजय फर्नांडिस, तांचे तावन दोन उतरां आमी आयकुया. मुगाचे खेळगड्यानो तुमकां आयचे दिसाचे परबी हांव पटयता. प्रत्येक तरान आज ह्या वतान जाल्यार तुमी रावून म्हाका आयकत येत आसात. तुमचे लागीं हांव सूख मागता, कित्याक म्हळ्यार वताक रावनचें म्हाकाय बरें दिसना. वता खेळटना जाल्यार चलता, पूण उबें रावनचें बारीक कश्टांचें काम. प्रत्येक जावन आयच्या ह्या टुर्नामेंट चलोवन व्हेल्ल्यांचेर जबाबदारी घेतलेल्यांच्या अनिल आनी ताच्या टिमाचेर तांकां हांव शाबासकी पटयता. कित्याक म्हळ्यार एक बऱ्या उद्देशान ताणें हें टुर्नामेंट आसा केला आनी हाचेर तावन कितें कलेक्शन जालां तें दुबळ्या कुटुंबाक ताणें दिवंक बरें येवजण घालां, ताकाय हांव शाबासकी पटयता. आनी ह्या वेळार एक बेजाराची संगत आमकां कितें म्हणून सांगल्यार आमकां हें टुर्नामेंट चलयचें जाल्यार ताणें सदारण ग्रावंडी सारचें जाल्यार म्हाका दिसता खाली एका जाग्यार वचून ताणें 8-9 पोटी ताची अमूल्य वेळ ताणें मस्त ताणें विबाडला. भारी बेजाराची गजाली. कित्याक म्हळ्यार आमचीच भुरगीं वेच्या त्या इस्कालाच्या एक करस्पॉन्डंटान ताका त्या प्रमाणे नासयल्लें खंडीत जावन बेजाराची गजाल. ह्या विशयांत आमच्या भुरग्यांक आमी त्या इस्काला धाडटा आसतना मुखार चिंतिचें पडटा. खंडीत जावन हांवें म्हणचें जाल्यार कंडिशन घालून आमी त्या इस्कालाक भुरग्यांक धाडच्या विशयांत आमी सांगात मेळून ह्या विशयान चिंतिचें म्हूण खंडीत म्हजी विनंती जावन आसा. खंडीत जावन कित्याक म्हळ्यार आमी त्या आमच्या भुरग्यांक धाडटा आसतना विगारा लागीं विगारवारा लागीं आनी कोणाय कडेन आमी इसारचें म्हणून परमिशन काडून हेजें म्हणून आमकां सांगनात. खंडीत आमचे कडेन ते रिक्वेस्ट करता भुरग्यांक धाडा आनी आमी धाडटा. पूण ही बेजाराची गजाल एक ना म्हूण सांगूंक की तांकां तितले कश्ट काडले जाल्यार आनी आमच्या भुरग्यांक आमी धाडटा कितें सडवण जाल्यार आमकां रेस्पॉन्स कशी मेळत की म्हणून आमी चिंतिचें पडटा खंडीत जावन. ह्या विशयान हांव खंडीत जावन बेजाराय विचारता. आनी कितें जावन दी आज देवाचें देन हें बरें ग्रावंड आमकां फावो जालां. तुमी बऱ्या तरान बऱ्या उद्देशान टीम स्पिरितान खेळा स्पिरितान कितें सडवण जाल्यार तो व्हडलो विशय करनासतना बऱ्या तरान तुमी खेळा. जीक कोणाची जातली त्या विशयांत सांगूंक जायना. बरें खेळलेलें टीम विन जातलें, बरें खेळलेलें टीम चलोवंक साध्य आसा. बऱ्या तरान खेळा, बऱ्या उद्देशान खेळा, बऱ्या तरान टीम स्पिरितान खेळून कितेंच चडून जायनातलें बरी खेळून कितेंच गलाट्याक अवकाश दिनासतना हें टुर्नामेंट यशस्वी करूंक तुमचो सहकार मागता. म्हाका आयकल्यार तुमकां देव बरें करूं. विजय दट्टू, तुम्ही हांगासर तुमची बगनां उसारल्या खातीर हांव तुमकां देव बरें करूंक म्हणटा. वय खंडीत जावन आमची मनशां आमकां एक सपोर्ट दिनातल्यार आमकां खंडीत बेजार जाता. तशेंच विजय दाट्टून सांगलें बरी आमकां ग्रावंड मेळना. ग्रावंड मेळनासतना आमी हांगासर आमटाडी आनी हांगासर गणेश सोमाने
वय तांणी हांगासर आमकां ग्राउंडार वचून दिल्ले आसा तांच्या उदार मनाक हांव देव बरें करूंक म्हणटा तांणी हांगासर नान तरी तांणी आमच्या खातीर एक ग्राउंड हांगासर उदकसून दिला तांकां हांव देव बरें करूंक म्हणटा चेन्स ह्या इनॉग्रेशन सेरेमनी हांव आखेर करता देव बरें करूं